तुम्ही हांगा पळोवंक शकता, ते जशें सांगलेले सीसीटीव्ही कॅमेराक बसयल्ले हांगा अनयूज टील डेट, आनी हांगासर तेचे ते पॅनल आसले आनी सगळे तेचे गॅजेट्स आसले हांगा पयले, थोडे मिसींग आसा, चोरून व्हेले, कोणी चोरून व्हेले पळय ते चोराक हांव थँक्यू म्हणटा, एटलिस्ट थंय यूज तरी जाले, हांवें हात लावपाक भंय दिसता. ही टॅक्स पेयराचो पयसो कसो टॅक्स पेयराचो पयसो वेस्ट केला पळय तेचे हांगासर दिसता. परतूय सांगता मोविन गुदिनो, ते मिटराचेरूच येवं नाका, हे गॅजेट्सांचेर हेचेरूय मातशें तूं कॅबिनेट मिनिस्टर, तुका तूं बडायो मारता, तुका 10,000 लोकांनी तुमच्या दाबोली कॉन्स्टिट्युएंसीन मतां मारली म्हणून, ते 10,000 लोकांक सुद्दां आमकां त्रासांत घातले तुमी, आनी ताका 20 लाखाची गाडी घेवन भोंवपाक तुमी दिली आनी करोडांनी करप्शन करपाक ऑपॉर्च्युनिटी दिली. हें हांगा पळयात कशें वाट लागल्या आनी कशें पिड्यार जाला पळय तें. मागता तुमकां लागून तुमचे कडेन हेचे सीसीटीव्ही क्रायम वाडल्या सीसीटीव्ही परत इन्स्टॉल करा तुमच्या पॉकेटांतल्या पयशांनी, आमचे टॅक्स करायचो पयसो आनी वेस्ट करूं नाका. देव बरें करूं.